कॅन्डिडेट येतना म्हणल्यार डिक्लेअर जावपाक जाय आशिल्लो. ना वाय दे आर नॉट डिक्लेअरिंग एंड वॉट आर द बेसीस ऑन वीच दे वॉन्ट टू डिक्लेअर आय डोंट नो. बट देन इट लुक्स लायक द पार्टीज आर टेकिंग द वोटर्स फॉर ग्रांटेड. पूण म्हाका आतां काल असो एक मनीस मेळलो भिकारी आनी तो भीक मागतालो, बरो न्हेसो नासलो ते कडेन, आनी ही वॉज नॉट विलींग टू गीव एनीथींग. त्या भिकाऱ्यान कितें म्हणलें मरे, तो म्हणलो तूं जरी तर म्हाका भीक घालना जाल्यार आपूण हूंय BJPक वोट मारतलो. म्हणजे तुकाय आपल्या भाशेन भिकारी करतलो म्हणूंक लागलो. आयज परिस्थिती येयल्ली आसा, पूण हेंच्या तकलेन वचना काय म्हणटा हांव. अरे तुमी कॅन्डिडेटूय डिक्लेअर करिना आनी कॅन्डिडेट पासून एक यंग यूथ दियात आमकां. हे जाणटे सगळी लाचार मनशांक तुमी हाडून घालतात. आनी असले जाल्यार दॅट पर्सन हू वॉज टॉकिंग टू मी तो म्हणूंक लागलो जरी तर आमकां सिनियर सिटीजन अशे दिले म्हाज्या सारके जाणटे जे लोकांनी हिंगा पाड घालून उडयलां, जाल्यार ते म्हणटा हे नॅशनल बरे बरे पार्टींक वोट करपा सुवातेर ते म्हणटा आमी आरजीक वोट करतले. म्हणजे असली परिस्थिती जाल्या. पीपल आर सेईंग इफ काँग्रेस और BJP gives us bad candidates, they are saying we are ready to vote RG. म्हणजे ते आमकां भियतात आतां अशें जालां. सी दिस इज द केस एंड आय एम तो सेईंग द कॅन्डिडेट शूड बी डिक्लेअर्ड सो पीपल कॅन ऑल्सो हॅव द मायंड सेट सो दॅट दे नो दे स्टडी द कॅन्डिडेट एंड देन दे वोट फॉर हिम. हांगा BJP आनी काँग्रेसान दोगांनी अशें मान्य केलां आमी कोण कॅन्डिडेट दिता ताका तुमी कंपल्सरिली वोट मारूंकूच जाय अशें. असली परिस्थिती जाल्या आयज. इमॅजीन दे आर नॉट गेटींग वन गूड कॅन्डिडेट ओवर अ पिरियड ऑफ 5 years. ती जावं एक दोरयो पळय म्हणटा पार्टी काँग्रेस आनी कार्यकर्त्यांची पार्टी BJP, हे दोगांय कडेन कॅन्डिडेट ना आयज पर्यंत. दे मे बी गिवींग मेनी रिजन्स. BJP काँग्रेसाक रावता, काँग्रेस BJPक रावता, पण ह्या मुद्द्यान हांकां थोड्यांक समजना तो वोटर बेस पळय आसा तो हालता. आनी देर आर सम पीपल हू आर गिवींग धमकी. म्हणजे जरी तर तुमी आमकां बरो कॅन्डिडेट दिनात, सगळे जाणटे फाणटे दिले विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू देम, पॉलिटिकली सारके जाणटे, दे आर थ्रेटनिंग अस सेईंग दॅट आमी आरजीक वोट मारतले. सी दीस इज अ मॉकरी म्हणटा तसलें जालां आयज. म्हाजो MP जो आसतलो फुडलो तो म्हाका दिसता तेजे 2 मेजर रोल्स आसतले. एक स्टेटी खातीर रोल आसतलो जो तो स्वता स्टेटींग रावन काम करतलो, आनी सेकेंडली सेंटराक वचोन तेजो दुसरो रोल आसतलो. आतां स्टेटीचे उलयता आसतना तेणें जे इश्यूज आसा, पयलीं म्हणजे तेणें म्हाका दिसता म्हयन्यांतल्यान आपल्याक फावता तशे दर एक मतदारसंघान जे सावथ गोवाक जितली मतदारसंघां पडटात थंय सावथाचो MP आनी तसोच नॉर्थाक जितली पडटा तितले नॉर्थाच्या MPन बसोन एवरी तालुकाच्या लोकांक टायम दिवपाक पडटलो. फाल्यां सकाळीं तो समज मडगांव येवन बसता सावथाचो MP कलेक्टरान, जाल्यार काणकोणच्या मनशाक थंय येवन मेळपाक ताका खूब त्रास पडटले. सो ही हॅज टू मेक that wish to go to that constituency and sort it out, whatever help, whatever works he can do of those needy people. Same way एक MP म्हणटा तो एक डायरेक्ट कनेक्ट आसता बिटवीन द स्टेट एंड द सेंटर. बिकॉज जे हावजान लोकसभेन जावं राज्यसभेन जावं जे जाग्याचेर तो आपले प्रश्न म्हणटा, विचार म्हणटा, थंय स्वता PM आसता, तेजे फूल कॅबिनेट आसता आनी थंय एक डायरेक्ट टू डायरेक्ट म्हणजे टॉक जाता दोगांच्या मदीं. आनी म्हाका दिसता ते इश्यूज बेगीतले बेगीन रिजॉल्व जावपाक शकतात. ह्यो गजाली समज एक MPन केल्यो, दर एक आपल्या मनशाक टायम दिलो मतदारसंघान वचोन सेंटराक इश्यूज रेज केले, गोंयचो जे इश्यूज आहा ते एवरी असेंब्लीन रेज केले, जाल्यार एक MP म्हणटा ही कॅन बी व्हेरी पावरफूल एंड ही कॅन प्ले अ मेजर रोल इन गोवा. One is those who are already elected, they should act and ensure that the interests of Goa are protected. But they are not taking any case pertaining to Goa's destruction. The responsibility is, as they are elected at the central level, the parliamentary level, they need to work and take up various cases concerning Goa. There are so many cases that Goans are fighting in NGT, in High Court, and I mean we don't have to go to courts. If the MPs have to protect the interests of Goa and Goans, but then we wouldn't be forced to go to court. So if the lawmakers, because they are powerful lawmakers, making laws at the central level, so if they had to act properly and work properly,
then Goans need not have to go and struggle, because what we are asking is only to uphold the law, uphold the Constitution of India. Whether it's concerning the environment, whether it's concerning the election process, the way funding is being done, the way the EVMs are functioning, it's a duty of the members of parliament. If they don't take interest, who will take interest? But we don't hear any voice. We don't hear any voices in the Lok Sabha or Rajya Sabha. Our Goan MPs have to take keen interest. They're just sleeping there. So they have to be actively involved, proactive, take up the issues of people, meet the people. They only come once in 5 years. When elections come, they'll come now, knocking the doors of everyone. But they've never come over the last 5 years to the people, ask them, what are the problems? What are the issues? How can I help you? How can I assist you? They should be doing this. It's their duty to do. But we never see them anywhere, wherever the people are protesting or they're coming out with the problems. There is no help coming from them. So what are they for? What are they wanting votes for? We should kick them out, such MPs who don't work. पळय मे म्हयन्याक 7मे म्हयन्याक आमचे लोकसभेचे इलेक्शन आहा. आतां हे सगळे जे पळय कॅन्डिडेट आसा न्ही तितले ओवरेज जाल्ले आहा आनी गोंयाच्यान दिल्लीक वचपाक थंय रावून काम करपाक म्हाका दिसना हे कॅन्डिडेटाच्यान जातलें म्हणून. लास्ट जेन्ना न्ही इलेक्शन येता तेन्ना ते भॅबिशे भायर सरतात आनी आपूण हें करतलो तें करतलो. कोण म्हणटा रेड्याची घेरे करपाक ग्रावंड बांदून दितलो आनी कितें जायतें प्रॉमीस केल्लें. कोणा 15 लाख येतले, 10 लाख येतले, हें येतलें तें येतलें, नोटबंदी केली, हेतून भितर आनी कितें केलें. पूण जनतेक हेतून म्हाका दिसता कांयच फायदो जालो ना. केलां डेवलपमेंट बट इट इज नॉट मनशाच्या जे जिविताक ज्यो दिसाच्यो कितें वस्तू बिस्तू लागतात, एक पेट्रोल धर, एक लायट धर, एक कडधान्य धर, हेजेर कांयच इफेक्ट जालो ना, कांयच जालें ना. आनी ते खाली भाशणां दिवन व्हडले हें दिता. पूण जनतेक हेजो लोकल मनशाक जो मिडल क्लास तांकां हेजो कांयच फायदो जालो ना. आनी हे सगळें आतां ओवरेज जाल्लें आहा. इतलीं वर्सां तांकां राज्य करपाक दिवचें न्ही. म्हाका दिसता न्यू कॅन्डिडेट, न्यू जनरेशनाचो कॅन्डिडेट जाल्यार तो धांवून पळ करून हे तर एटलीस्ट 5 वर्सां तर तो बरें काम करतलो आनी जायतो आमकां फायदो जातलो प्रजेक असो. तांकां कितें आसता तोच कॅन्डिडेट ते निवडून येयले तर कांयच डेवलपमेंट जाल्लो असो म्हाका जाल्यार दिसना. तेन्ना हांव मागतां सरकारान जावं जनतेन न्यू कॅन्डिडेट निवडून हाडपाचे, न्यू जनरेशनाक यंग कॅन्डिडेट आनी 500,000 आनी सोरो बियेरी दिवन हें राजकारण जावचें ना आमचें. 500 रुपया कॅल्क्युलेट इंटू 5 years जाल्यार कितले हार्डली पयसो जाता. आनी मिडल क्लास लोक जावं गरीब लोक जे 500,000 घेवन तांकां ते वोट मारतात न्ही, तें मातशें बंद जावपा जाय, सामकें बंद जावपा जाय. तें नाका, ती घाण आमकां नाका तेंचो पयसो. आनी एक बरो डायनामीक बरो कॅन्डिडेट जसो निवडून हाडपाचो अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनी आमचें राज्य हें मुखार वचत रावतलें. See, actually an MP is different from an MLA. An MLA is different from a councillor. What we expect is sometimes the MP even to do the things that are supposed to be done by a councillor. We need to understand that an MP is somebody who will represent the state or part of the state in the parliament, and he has to take up issues which are being monitored by the center. We have various issues where we see that though they are being implemented by the state government, they are being directed by the central government. And the Chief Minister of Goa, who is totally a servile man, who only does things which the center dictates him to do, goes in the boat. Take for example the case of coal. People are suffering due to coal. The other day one gentleman had come to wash his car, and he just casually mentioned to me, look at my car. He said, I just washed it yesterday, and look at it today. It's full, it's black, completely black, with the coal in basket, because I live in basket. Then there is a question of nationalization of rivers, which is going to affect the livelihood of our people, and fishermen especially.
there is a double tracking. The main purpose is to transport coal to other states. The coal is not only being transported by rail, it's being transported by road also. So roads, broader roads here in Goa have met our purpose also and have facilitated our communications also between one city and another. But these roads have not actually been constructed for us. We are taking benefit of that. So our benefit is secondary actually. The benefit is for those who want to transport coal. And I'm surprised that the government of the state does not represent to the center the dangers to the health and livelihoods and lives of the people of Goa. So a member of parliament will have to look into all these things. Just like our legislators, MLAs, are supposed to legislate. They are supposed to make laws for us. Just like that, the members of parliament also have to take up these issues which are important for Goa. Schemes which the center has for people are sometimes not known to people. So these schemes, they have to be made known to the people in Goa. So we need to, even I feel that we should have younger candidates for parliament because they have more dynamism, they have more energy to spend towards us, and especially people who have done something already, who have proved to be quite competent in the field which they are going to represent us. So I think all the parties, now we have actually the BJP and the India bloc, they need to put good candidates so that we don't have to vote for the old ones, and we impress upon people that there is need for us to come together and vote strongly for the people who are put up as candidates. कॅन्डिडेट जो पळय आहा न्ही तो निवडून येतकच MP जाता. MP जातकच तो दिल्ली वता पार्लमेंटाक, आनी पार्लमेंटान कितलीशींच सेशन जातात, 5 वर्सां खूब सेशन जातात, आनी तातूंत भितर तरेच्यो स्किमी, सेंट्रल गव्हर्मेंट स्किमी ज्यो पळय आहा त्यो ती सँक्शन जाता हे पार्लमेंटान, आनी त्यो पार्लमेंटान ज्यो पळय सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम ज्यो पळय सँक्शन जातात त्यो MPची ड्युटी आपले कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक त्यो स्किमी आहा त्यो येवन सांगपाच्यो आनी त्यो स्किमी तुमी अप्लाय करात आनी तांकां त्यो करून दिवपाच्यो. पूण हांगा कितें जाता, हांगा एक फावट तो MP निवडून आयलो की ना तो गोल वयर काडटा आनी आपणाचें काम फकत दिल्ली म्हणटा. दिल्ली वता घर येता, दिल्ली वता गोंया येता, आनी मदीं कॉन्स्टिट्युएन्सी एक MPची पळय कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा जवळ 20 असेंब्ली सिटाची कॉन्स्टिट्युएन्सी ती व्हडली, तो ती निग्लेक्ट करता, तो ती लोकां म्हऱ्यान भोंवपाक वचत ना आनी त्यो स्किमी कितें आहा त्यो कांय सांगत ना. म्हणजे तो कांय सांगना, तो लोकां मदीं भोंवना म्हणटा लोक कितें करता, लोक ताजे दारां वचनात. आनी जेन्ना तो 5 वर्स पिरियड काबार जालो आनी तो जेन्ना पळय लोकां दारां मत मागूं येता तेन्ना लोक ताका वळखनात. लोक म्हणटा तुका आमी वळखना, तूं 5 वर्स खंय आशिल्लो. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. म्हणटकीर MPची बाबा फंक्शन कितें, MPची ड्युटी कितें, MPची काम कितें म्हणटा ताकाच खबर आसना. हो MP जालो तो दिल्ली म्हणटा, कितें कामां जर कोणी जर घालता तूं हाजे म्हऱ्यान वच, ताजे म्हऱ्यान वच, ताजे म्हऱ्यान वच म्हणटा. आपणाक हें लागना दिल्ली लागता म्हणटा. तुका लागता कितें म्हणटा तूं लोकांक सांग मरे पयलीं. आनी हांव आतां हे कॅन्डिडेट जे पळय आतां रावतले MP इलेक्शनाक, हांव तांकां सांगूं सोदतां, तुमी निवडून येतकच तुमची ड्युटी कितें म्हणटा ती पयलीं पेपराचेर घालात. आमची बाबा निवडून येतकच दिल्लीक आमी MP जाले, मेंबर ऑफ पार्लमेंट जाले, आमचें काम अमकें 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 पार्लमेंटान कितें डिसिजन जाता तें तुमच्या मुखार हांगा दवरपाचें काय दवरपाचें ना. त्यो स्किमी गोंयच्या लोकांक, तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक, तुजे मतदारसंघा कोणें मत मारिल्लें ताका त्यो स्कीम पावोवपाचें काम तुजें आसा काय ना. सेंट्रलाच्यो खूब एक स्कीम आहात, कल्टिवेशना आसा, एग्रीकल्चरा आसा, बिजनेस करपाचे आहात, लग्न जावपाक मेळटा, घर बांदपाक मेळटा, तरेची स्किमी आहा म्हाका खबर आहा. पूण त्यो स्किमी कोणें लोकां मुखार हाडप, ती MP लोकांच्या मुखार हाडप. MP लोकां मुखार त्यो स्किमी हाडना.
म्हणटकच हे MP असले आमकां नासले फरक कितें आहा म्हणटकच लोक कितें करता आतां लोक MP म्हणलो की ना तोंड वांकडें करतात कित्याक तो तुका वळखच ना कॉमन मनशाक तो वळखना तो ठरावीक मनशां वळखता कॉमन मनशाक तो वळखना तो फकत मायन ओनरां वळखता लॉबी कन्स्ट्रक्शन लॉबी तांकां वळखता सँड मायनींग तांकां वळखता आनी गॅमलींग माफिया आहा तांकां वळखता बारीक लोकांक तो पळोवपाकच तयार ना ही परिस्थिती जाल्ली आहा खंय ना खंय तरी एक यंग कॅन्डिडेट आयलो जाल्यार हे प्रश्नाचो सुटावो जातलो काय यंग कॅन्डिडेट जर आयलो जायत आनी जो पळय पॉलिटिक्सान नाशिल्लो केन्नाच तो जर आयलो जायत तर हाजो सुटावो 100% तो करतलो अशी म्हाका खात्री आहा कित्याक ताका एक उमेद आसतली आपूण नवोच पयलेच फावट निवडून आयला कितें तरी आमी 5 वर्सां करून दवरया फुडें परतून इलेक्शनां येतलो काय येवचें ना तो विचार करचो ना तो कितें तरी करया म्हणटलो कित्याक यंग ब्लड आशिल्ल्या कारणान आतां हे कितें जालें आहा ते सगळे म्हातारे जाल्ले आहात आनी ते तकली चलना ही परिस्थिती जाल्ली आहा आनी खूब पाटी तशें काय रावलो की ना ताका तुका मागीर कंटाळ येता काम करपाचो लक्षांत आयलें तुका नव्याच मनशाक नवें काम जर दिलें जर जालें जायत तो काम घोस्तान करता म्हणजे नवो जर यंग ब्लड जर आसलो जायत MP तो मागीर चलो जावं चली जावं बायल जावं दादलो जावं म्हाका अशें दिसता की कितलीशीच चेंजीस जावपाची गॅरंटी आसा आनी शक्यता आसा आराम वचूंक मेळटली आनी ती आमकां वेलकम करतली कित्याक फर्स्ट टायम आयिल्ली आसा ती आनी हांगा जे पळय आहा ते 5 पाटी आयिल्ले प्रत्येक मनशाक वळखता तो कोण बसलो कितें का त्या प्रमाण तो ट्रिटमेंट दिता अशें जाल्लें आहा म्हणटकच जात तितले यंग भुरग्यांनी इलेक्शनां MPचेर रावचें अशी म्हगेली एक मनोनीत कळवणी आहा आयचो इश्यू म्हटल्यार आमचो 2 आमचे MP गोंयान सुटयान वयतात मेंबर ऑफ पार्लमेंट आनी ह्यो 5 वर्सांचो तेजो टर्म आसता आनी 5 वर्सांक ते सुशेगाद आमचे गोंयचे सुशेगाद रावतात आनी 5 वर्सां जाली आपण पिपल्स कॅन्डिडेट म्हणून येतात तर हांव एक सांगूंक सोदतां एक जो गोंयान इश्यू आसता मेन इश्यू आमचो म्हादयचो आहा मायनींग आहा असले आतां इलिगल कन्स्ट्रक्शन हे पळय कन्वर्शन हे इश्यू आमच्या वयर येयना ते इश्यू काडपाक आमकां एक जो आमी आतां इलेक्शन हें जाल्ले कोडे डिक्लेअर जाल्ले कोडे जे आमचे हे इश्यू वतले तांकांच आमी इलेक्ट करून दिवपाचे जे आमचो आवाज गोंयचो आवाज उठयतले पळय ते आनी आमच्या गोंयांक आमकां एक न्याय दितले पळय ते ताका लागून आमकां इश्यू घेवपाक म्हणटा MP आमी इलेक्ट करून धाडटा तांकां उगी बसपाक म्हणून धाडिना आमी धाडटा तांकां आमची गोंया सांबाळपाक गोंयचे कितें प्रॉब्लम्स आसता पळय ते इश्यू वयर काडपाक पूण ते ना करिना येतल्या मनशांक आमकां इलेक्ट करून नांव दिवचें देव बरें करूं सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तो म्हादयचो इश्यू हो रिजॉल्व जावपाक जाय म्हादयचो इश्यू कशे प्रमाणेन ते मांडटले थंयसर तें इम्पॉर्टंट आसा दुसरी गजाल म्हणटा ती ऑल ओवर इंडिया जे डेमोक्रेसी खतरेन आसा ती डेमोक्रेसी वाटोवपा खातीर थंयसर वॉयस काडपाची खूब गरज आसा गोंयान कितलेशे इलिगल प्रोजेक्ट्स जे आसा पळय डंप करता हांगासर ओके नॅशनल लेवल प्रोजेक्ट्स हांगासर येता ओके वीच इज हार्मफूल फॉर दी कम्युनिटी गोवन कम्युनिटी ते ताजेर बद्दल प्रश्न मांडपाची गरज आसा आनी if you go to see there are various things which has been affecting कोळशाचे बद्दल हो मांडपाची गरज आसा मरिना प्रोजेक्ट जो येता तातूंत हार्मफूल आसा हे सगळे वेरियस प्रोजेक्ट जे हांगासर इम्पोज केल्ले आसा ताजे बद्दल डेफिनेटली थंयसर मांडपाक जाय दुसरी गजाल म्हणटा ती MPन फक्त पार्लमेंट पुरतो रावचो न्हू MP जो आसा पळय थंयसरले जितले फंड्स जितले एलोकेशन जाता जितल्यो स्किम्स आसा त्यो ग्रावंड लेवलाचेर इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आसा आनी द प्रोजेक्ट्स which ever is beneficial for Goans, sustainable projects, environmental friendly projects, हे projects definitely welcome करपाक जाय आनी ह्यो गोष्टी तांच्यांनी डिस्कशन करपाक तांचो दिसता ट्रायबल कम्युनिटीचे हो विशय जो आसा सगळ्यांत म्हत्वाचो इश्यू आसा 1,80,000 वोटर्स आसा हांगासर आनी वी हॅव बीन फायटींग फॉर पॉलिटिकल रिजर्वेशन फ्रॉम लास्ट 20 years and this is one of the major issue for the tribal community which need to be addressed in the parliament. सध्याचे MP जाता तेंच्यांनी कांयच करिना न्ही सद्या एट प्रेझेंट MPन आमकां क्लियर कट सांगता एट प्रेझेंट MP जे आसा पळय दे आर फेल्ड टू पुट अप आवर इश्यूज इन दी पार्लमेंट दे आर फेल्ड टू पुट अप आवर इश्यूज इन द पार्लमेंट जावं तो ट्रायबल इश्यू जावं तो कोलाचो इश्यू जावं तो डबल ट्रॅकिंग इश्यू जावं तो म्हादयचो इश्यू जावं दे हॅव फेल्ड टू एड्रेस दीस इश्यू
and bring the issues in the parliament. हॅलो फ्रेंड्स, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस, सोशल वर्कर. आयज आमी पळयतात की थोड्या दिसांनी इलेक्शनां येतली लोकसभेची. आमच्या गोंयांत 2 MP आसा. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागतां जितक्यांनी वोट घातलेलो फाटल्या इलेक्शनाक, म्हणजे 2019च्या पोल इलेक्शनाक ज्यांनी वोट घातलेले, हांव मागतां त्या सगळ्या लोकां कडेन हे जे दोन्ही MP आसा, नॉर्थ MP आनी साऊथ MP, यांच्या कडेन तुमी डेटा मागून घेयात. ह्या 5 वर्सांक ह्या लोकांनी कितें कितें डेव्हलपमेंट केलां, कसली कसली कामां केल्या, हेजो डेटा मागून घेया. आनी जर हे लोक हो डेटा प्रोवायड करूंक शकले ना, तर ह्या लोकांक घरा बसोवपाची आयज गरज आसा. कारण म्हाज्या नजरेन सावथाचो MP चादर घेवन दितलो. कायंडली मार्क माय वर्ड्स. हांव परत एकदां नोट करा म्हणटा म्हाजी वर्डां तुमी. तो चादर घेवन दितलो. नॉर्थाक आमकां MP आसून आमी MP नासल्या सारके आशिल्ले. एअरपोर्ट इश्यूज जालो, तेज्या उपरांत टॅक्सीकारांचो इश्यूज येयलो, तेज्या उपरांत ओल्ड गोवा इलिगल बंगल्याचो इश्यू येयलो. हांव म्हणटा MP आमचो खंय आशिल्लो? सावथाचो MP टायम ना खंय लोकांक मेळपाक. म्हणजे 5 वर्सां सुशेगाद न्हिदलो. आतां उठून तो सांगता आपणाक परत इलेक्शनाक निवडून हाडा. म्हणजे फुडलीं 5 वर्सां आपूण आरामात चादर घेता आनी न्हिदता. हांव ह्या गोंयकारांक सांगूंक सोदतां, हे लोक आमकां त्रासांनी उडयतले. हे लोक आमचो फ्युचर काबार करतले. हो एक जालो. दुसरी एक म्हाजी गजाल हांव उलयतां. आमी पळयतात गोंयकारांचो जीव घेतलो ह्या रेंट कार आनी रेंट बायक हो जो एक कॅप्शन्स आसा तेतून. इट इज अ बिझनस. हांव कोणाच्या पोटार आड येयना, पण जो जीव गेला गोंयकारांचो, ह्या जिवाची भरपाई हे MP कशे करतले हो प्रश्न करपाक जाय. अथवा हे जर जीव वयतान पळय प्रत्येक दुसरे तिसरे दिसा रस्त्यांचेर, हे जीव वाचोवच्या खातीर MPक प्रश्न करात. नॉर्था आनी सावथाक दोगांच्या MPक प्रश्न करात की बाबा तूं हो कॉन्सेप्ट बंद करतलो आनी लोकांचो जीव वाचयतलो. ती फालतूपणाची प्रॉमिसीस आयकनाकात. कॉन्क्रीट आन्सर घेयात तेज्या कडल्यान. आनी जर हे लोक कांयच करूंक शकना न्ही, तर हेंकां जगपाची काय अधिकार ना. आमच्या दारान येवन आमचो वोटूय मागपाची अधिकार ना. हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता, हे जर असले कांय करूंक शकना तर हेंकां खोट मारून धांवडोवपाची आयज गरज आसा. हेंची लायकी हेंकां दाखोवपाची गरज आसा. देव बरें करूं. Our expectations are in 2 different modes. Our expectations from an opposition MP who is not going to be part of the government is different, and our expectation from the present government whose MPs are going to be formed if they win. समज आज जर BJP गेलो गव्हर्नमेंट जाता आणि तेंगे नंबर चड जातात आणि तेंगे MP जातात, जाल्यार आवर एक्सपेक्टेशन्स आर डिफरंट. आणि समज इंडिया अलायन्स जाता आणि इंडिया अलायन्सा गेलो MP वयता, जाल्यार आवर एक्सपेक्टेशन्स डिफरंट. कॉमन एक्सपेक्टेशन्स आर डिफरंट आणि केस टू केस एक्सपेक्टेशन्स आर डिफरंट. कॉमन एक्सपेक्टेशन्स आर गोईंग साऊंड एक्ट आहा, ते साऊंड एक्टा आमकां जस्टीस जाय. CRZ लॉ जाय. CRZ लॉजा आमकां तेजे चर्चा जालो जाय. वेटलँड जाय. वेटलँड्साचे आमकां रिलॅक्सेशन जाय. आमगे पासपोर्टी लागून जे आज इंडियन पासपोर्ट पोर्चुगीज पासपोर्टाचे हेजे क्लॅरिटी जाय. आनी गोंयकारांक जे आज पासपोर्ट घेनाय बिलेट घेनाय तेंक आहा ते भाशेन पयलो आलो तेच भाशेन कायद्या प्रमाण बसोवपाक तेजी क्लॅरिटी जाय. आज आमकां ज्यो सेंट्रल पॉलिसीज आहाय, आमकां जावं त्यो वेस्ट मॅनेजमेंटा सेंट्रल पॉलिसीज आहाय, कलर कोडिंगा तेजे आमकां क्लॅरिटी जाय. सो all central issuesaचे we want somebody to raise our voices. We want double tracking जो पोला लागून जाता ते आज बंद जावपा जाय आनी हेज्या मुखार हे जावपा नाका. तेजे आमकां वॉयस जाय थिंगा. आमकां तनमार प्रोजेक्ट आमकां इलेक्ट्रिसिटी जाय म्हणटाय, पूण हुंची इलेक्ट्रिसिटी? एक फाटी आमकां म्हणटाय सोलार करपा जाय आनी एक फाटी तनमार प्रोजेक्ट कोण झाड कातताय तेजे आमकां वॉयस रेड करपाचो. म्हादय द नंबर 1 इश्यू. आज उदो ना थंय. आज दिसा चोवपाक गेलो जाल्यार उदो ना. देर इज नो वॉटर सप्लाय फ्रॉम लास्ट नायट. जेन्ना पावर फ्लक्च्युएशन जालें, देर इज नो वॉटर आनी सद्दां उदका प्रॉब्लम आहा. आनी हे उदका प्रॉब्लम घेवन जरी तरी आज हो सरकार इलेक्शनाक
जिखोवपाक सोदितात जाल्यार म्हाका दिसता सगळे जे आज बीजेपी कार्यकर्ता आहात सगळे म्हाका पर्टिक्युलरली विचारपाक सोदता की तुमगे बिंदूल भोताय उदकाची तुम टॅप ओपन केलो जाल्यार तुमकां उदक येता सगळ्यो जे वुमेन कार्यकर्ता जे आज काम करपाक सोदताय मुखार हे सरकाराक तुमगे टॅप भोत्ता ओपन केलो जाल्यार हो आमगेलो पर ना ऑपोजिशनालो हे क्वेश्चन मार्क आहा पायपलायन डिफरंट आहा ना जाल्यार अशें कित्याक तुमी हे करता तुमकां नाका उदक सो दीज आर द इश्यूज म्हादय डायवर्ट केल्या टायगर रिझर्व हो इश्यू एक मेन 39A आता कॉमेस केल्ल्या हेजेर वयर सकयल जाय ते भाशेन कन्वर्जन जायता हिंचा नासतना कोणागे कितें तें हे सगळे इश्यू सेंट्रला व्हरोन हे करपाक जाय आनी द मोस्ट डियर इश्यू टू माय हार्ट इज तारवटी आज आमगे तारवटी भाव 182 डेज केल जाल्यारूच ताका इन्कम टॅक्स हे जाता वेव ऑफ जाता आनी 182 डेज कोणा जाता वाय आम NRI हितून घालपाक शिल्पण सो हे फिलिपिन्सा कितें कोण आहा फिलिपिन्सा आहा जो कोण तारवटी बोटी रोयता तो 30 बोटी केला 30 डेज जो तारवार बोटी CDC आहलो फॉरेन गोईंग और इंडियन फ्लॅग वेसल्स स्टेट फ्लॅग वेसल्स सो कंट्री फ्लॅग वेसल सॉरी सो ते फ्लॅगा वेसलाचे जितले दीस तारवार केले त्या दिसा तुका टॅक्स ना गोंय समज तूं आहा गोंयकार बोटी रोयता जावं इंडियन फ्लॅग फॉरेन वेसल वयता 30 डेज वयता 60 डेज 30 डेज 60 डेज जे अर्निंग्स तुगे अकाउंटा येता दॅट इज नॉट टॅक्सेबल गोंय समज तुका फ्लॅट आहा तें भाड्यान दिलो आहा गोंय तुका भाट आहा नाला येता त्या भाटाचेर ते रेव्हेन्यू जो आहा भाड्याचो तेजेर तूं टॅक्स लाय हे फिलिपिन्स आहा हे जावपाक जाय हे सेंट्रल इश्यू हो जावपाक जाय सो आज हांव तारवटी जावन हांव हे सगळे इश्यू डिमांड करता आनी अनदर मेजर इश्यू इज आम सी फेरर्स इज अ व्हेरी स्मॉल कम्युनिटी फिशरमॅन सी फेरर्स आहा आज गोंयकार जायत फिशरमॅन आहा ह्या फिशरमॅनाक सी फेरर्स म्हूण एक कम्युनिटी म्हूण हो टॅग घेवपाचो आनी एकोमोडेट करपाक जाय सो सी फेरर्साचे मेडिकल बेनिफिट्स बी आहा ते सगळे फिशरमॅनाक हो बेनिफीट लागू जावपाचो आनी फ्री मेळपाचो आनी नंबर 1 अँड द मोस्ट डियरेस्ट वन टू माय हार्ट इज आज सगळे जावं बीजेपी जावं कोण जावं MP जावं श्रीपद भाऊ जावं सगळे जावं श्रीपद भाऊकूय आज कोणे जाल्यार कोणे शिकयला टिचरीन शिकयला पूण श्रीपद भाऊ आनी हे सगळे MP आज हे टिचरी दर्ज दिवपा म्हूण एक पाट तोंडांतल्यान उलयले आय वॉन्ट TR टायटल टू बी गिवन टू टिचर्स सेंट्रला सांगे तुका गोंय जायना जाल्यार सो दीज आर द टॉपिक्स दॅट आय वूड वॉन्ट फ्रॉम दीज MPs टू बी टेकन अप